सुसेगाद दनपार पळोवणाऱ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां. आज ऑगस्टाची 16 तारीख. सुरवातेक खबर. हालचे दिसांनी भारतांत एलिसांवांत वोट चोरी हाचो आरोप भरपूर गाजता. गेल्ल्या सोमारांत काँग्रेस पक्षाचो राहुल गांधी हाणें आरोप केलो की कर्नाटका हांगा गेल्ल्या पार्लमेंटरी इलेक्शन्स हातून वोट चोरी जाल्या आनी हाका इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हाका जबाबदार म्हूण. आमकां खबर मेळ्ळ्या ते प्रमाणे हे वोट चोरी हातून प्रमाणीत सरकारी अधिकारी म्हणल्यार बूथ लेवल ऑफिसर हांचो हात आसा आनी हाचो खुलासो जुनाच्या म्हयन्यांत काँग्रेस पक्षाचो एल्विस गोम्स हाणें केल्लो आनी तो आमकां आतां सांगता. वोट चोरी, वोट चोर ही उतरां आमकां ह्या आमच्या देशांत आयकूंक मेवता. आनी ज्या दिसाक 7 तारखेर ऑगस्टाचेर मिस्टर राहुल गांधीन दाखोवन दिलें कशे भाशेन वोट चोरी जाता ती जायते भाशेन जाता. कोणाचे हावस नंबर 0-0-0-0, कोणाचे बापायचें नांव ABCDE आनी कोणाचे EFGHIJ, एकाच घरान वयशी लोक रावता. अशे साबार भासांनी ताणें वोट चोरी केल्ली आसा ते दाखयल्लें आहा. पूण आमच्या गोंयांत हांव तुमकां एप्रील म्हयन्यान वता जेन्ना पणजे एका कॉन्स्टिट्युएन्सीन वोट चोरी करपाचो प्रयत्न जाल्लो आनी तो जर सक्सेसफूल जाल्लो जाल्यार 39 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी हें जावंक शकतलें आसलें. पूण ताका आमी कशे भाशेन आडायले. बूथ लेवल ऑफिसर जे आसा, जे की ऑफिशियल म्हणजे तुमची नांवां एड करपाक, डिलीट करपाक ते रिस्पॉन्सिबल आसता, ते सगळेच बूथ लेवल ऑफिसर जांकां BLO म्हणटा ते पणजे हितूंतल्यान काडून उडयल्ले. तेन्ना मागीर एक झूज मांडचें पडलें आनी झूज सोंपें जावंक ना. तें आमी पळय 12 मेयाक पयली कंप्लेन फायल केली इलेक्शन कमिशनान आनी तांचो प्रतिनिधी गोंयांत आसता तो CEO. ताजे उपरांत CEOन कलेक्टरा कडेन रिपोर्ट मागलो 14 तारखेर. 22 तारखेर हांव पर्सनली कांय लोकांक घेवन इलेक्शन कमिशनाचे जे हांगा ऑफिस आसा CEO तांकां भेट दिली. 27 मेयाक आनीक एक लेटर दिली की हे जे आता न्यू BLO जे घातल्या ते पणजे MLA कडेन कसो त्यांचो संबंध आसा. पणजे MLA म्हणल्यार आता तो गव्हर्नमेंटान मिनिस्टरूय आसा. उपरांत 28 मे CEO ऑफिस म्हणजे इलेक्शनचो रिप्रेझेंटेटिव्ह ताणें मागीर कलेक्टराक पोती जाप मागली. कांय येना, रिस्पॉन्स येना. 29 मे आनीक एक लेटर धाडली CEOन कलेक्टराक, तरी रिस्पॉन्स मेळना. मागीर 9 तारीख जुनाचे येयली. आनीक एक रिमांयडर धाडलो कित्याक आमी प्रेशर घालीत आसले. आनीक एक रिमांयडर धाडलो कलेक्टर ऑफिसाक, तरी रिपोर्ट येना. मागीर इलेक्शन कमिशनान दिल्लीच्यान म्हज्या लेटराचेर तांचे कडेन जाप मागली 1 जुनाक 2025. 1 जुनाक लेटर आयल्या उपरांत ताणें 9 जुनाक परतो रिपोर्ट मागलो कलेक्टर ऑफिसा कडल्यान, तरी कांय येना. मागीर 11 जून म्हाका आनीक उपाय उरोंक ना आनी ताका लागून हांवें एक सारकी जाहीर प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी हे सगळे फॅक्ट्स सगळे लोकां मुखार हाडले कशे भशेन कितें जाता तें. आनी तेन्ना हांकां जाग आयली अशें म्हणपाक हरकत ना. हांवें 11 तारखेर प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या उपरांत रोखडेच 12 तारखेर ती ऑर्डर BLOची ट्रान्सफर जाल्ली ती ऑर्डर सस्पेंड जाली, म्हणजे अभेन्सान दवरली. ती आज पर्यंत तशीच आसा आनी म्हाका दिसना ती ऑर्डर भायर सरतली म्हणून पत्ती. कित्याक जे BLO जॉईन जाल्ले अंडर द न्यू ऑर्डर तांकां परते धाडले कलेक्टरान. बरें आहा. मागीर हांव कलेक्टराक मेळ्ळो वचून पर्सनली, ताका सगळें समजायलें, ताणें म्हाका समजायलें आनी थंय तें मॅटर आतां इतल्याचेर उरलां. सांगपाचो उद्देश इतलोच की वोट चोरी जायते भाशेनी जाता आनी गोंयांत हो प्रयत्न जाल्लो तो आमी अनसक्सेसफूल तांचो करून उडयल्लो आसा. पूण आतां मेसेज एक लोकांक दिवपाक जाय ह्या तुमच्या मिडियमांतल्यान, ती म्हणल्यार तुमी जागृत आसपाक जाय. तुम्ही वोटर लिस्ट तुम्ही पळोवपाक जाय. आतां तें सामकें सोंपें जाल्लें आसा. आज सगळे कंप्युटर सेवी आसा. टाक करून तेंची वेबसायट उगडली जाल्यार तुम्ही तुमचें नांव आनी गांव आनी सगळें सोदूंक शकता. तेजेर दुसऱ्या शेजाऱ्यांकूय हेल्प करूंक शकता. जो पर्यंत गोंयकार हें करिना, जो पर्यंत ते सुसेगाद रावता तो पर्यंत असले जायत रावतले आनी वोट चोरी जायत रावतली. तर आनीक एक शिडकावणी दिता की तुमी तुमचें मातशें नांव सांबाळा, तुमच्या शेजाऱ्यांचें नांव सांबाळा आनी भलतेच जे कोण येता इलेक्शन रोलान तांकां काडून उडोवपाचो प्रयत्न करा. कोणाक हेल्प जाय जाल्यार तुमी म्हाका कॉन्टॅक्ट करचो. गोंयच्या काँग्रेस पक्षान आरोप केला की गोंयांत बी गेल्ल्या एलिसांवांत वोट चोरी जाल्या म्हूण.
जो वोटर चोरयेचो मुद्दो आसा हो आमी पार्लमेंटानूच न्ही, हो आमी गोंयच्या विधानसभेन न्ही तर गोंयान प्रत्येक गांवां कोपऱ्यान हो विशय आमी घेवन वतले. कित्याक वोटर चोरी म्हणटा तो फंडामेंटल रायट ऑफ अ डेमोक्रेसी. आज जर तर ट्रान्सपरन्सी जर ना, जर तर इलेक्शन कमिशन जर तर आमकां डिजिटल डेटा ऑफ वोटर लिस्ट दिना, देट इज समथिंग रॉंग इन इट. आमी सकाळी दाखयलें की देर आर सर्टन केसीस इन सांगे वेर हाऊस नंबर 0. वेळ्ळे हांवें एक हाऊस नंबर दाखयले जातून सगळे मलीक, बिस्वास, दास हे कोणूच ते रावना, हे सगळे भायर असतात. सो असे खुबशे इलिगॅलिटीज वोटर लिस्टान गोंयच्या चल्ल्या, वीच वी वील अगेन ट्राय एन अटेम्प्ट टू गो टू द चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर जो गोयल अपॉइंट जाला. वी विल पुट ऑल दीज फॅक्ट्स इन फ्रंट ऑफ हिम. की सुदीन गवळीकरान स्टेटमेंट केला की BLO जे असता ते कारणीभूत, BLOक लागून सगळें पाड पडटा. खरेंच हांव सुदीन ढवळीकराचे धन्यवाद करता, कित्याक सदां खंय चोराच्या मनान खंय चाण्णे आसता ते म्हाका दिसता आज खंय तरी आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. आज ह्या राज्याचो पयलो मुखेलमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर हाजी आज पुण्यतिथी आशिल्ली आनी म्हाका दिसता कदाचित जेन्ना तो थंय गेलो तेन्ना म्हाका दिसता तो भितरल्यान उलो मारून ताणें ढवळीकराक म्हाका दिसता याद करून दिली की कशा पद्दतीन तूं वोटर चोरी मडकय करता हें गोंयच्या लोकांक सांग. Manipulation of electoral rules. Now in Sarauli village, there is a bar and restaurant, very well-known bar and restaurant by name Palmyra Bai, bearing house number 81 bar B. Now in this house number, there are 80 voters. The house is owned by Camilo Dora, and the Dora family lives there, along with 80 other voters, which is a big attempt at national integration. The voters come from Bihar, Katimanis and Kanjini and Doraduis or Dodamanis and Pagbinis and Malagam, all sorts of names. Totally 80 voters in one house. The house number is 81B. But for the purpose of electoral rolls, 81B is further shown as 81B1, B2, BA, BC. Now to check the records, we applied under RTI to the village panchayat and we've got a full set of panchayat house tax registered. There are none of these house numbers except house number 81B exists officially. All those are fictitious house numbers and people have been entered in this name in one bar, just one simple bar and restaurant, where probably the Dora family also lives. I don't know. So these are all the 80 voters. The family has another bar, which bears house number 1B. In that, there are 20 voters. All such outsiders except for one Dora. All are outsiders. So totally 100 voters are there. 2 houses owned by the Dorado family. That it appears to be a racket all over the country. The BLO could not have, the BLO is bound to go and see who is living there. Action has to be taken against the BLO. Action has to be taken against the electoral officer. Mere deletion of these names will not do. We demand action against all those involved in this illegal activity. 32 स्क्वेअर मिटराचे घर ते आणि त्या घरांत 28 वोटर्स रावता आणि हे 20 वोटरांतले 2 जाण मनीस त्याच घरांत रावपी. आणि तुमकां सांगचें म्हटल्यार गेले गेल्या लोकसभा इलेक्शनाक त्या मनशांतले पळय तेंचो सिरियल नंबर आसलो 316 to 343 आसलो 28 लोकांचो. आणि गेले इलेक्शनाक तेणी हे पळय वोटींग केलेलें आसा. हे वोटर्स लिस्टूय आमी एका दिला पळय, हांव तुमकां सगळ्यांक धाडटा. हांव तें शेअर करता. 17 लोकांनी वोट केला. 17 वोटांतले 2 वोटर्स जेन्युइन, कित्याक ते 2 मनीस त्याच घरांत रावता. पूण 15 वोट आउट ऑफ 26 वोटर्स एक्स्ट्रा वोटर्स पळय ते घरांत रावता म्हूण दाखयल्या. ते 26 वोटर्स थिंगा ना. पूण ते 26 वोटरांतले 15 वोटर्स खंयच्यान तरी येयले, वोट केले गेले. सगळें घालून हे चार्ट ताका इलेक्टोरल ऑफिसराक दिला. आनीक आमी ताका दाखयला, हे चार्ट केला आमी.
स्टेटमेंट केला. हे स्टेटमेंटाचेर सगळें दाखयला तेजो पयलींचे नंबर, आतांचो नंबर, थंयची नांवां, तेजो इपिक कप नंबर आनी कोणे कोणे वोटींग केलां आनी कोणे कोणे वोटींग करूंक ना पळय तें सगळें आमी ताका चार्ट करून दिला. आनी वी एक्सपेक्ट दॅट द CEO's ऑफिस will act upon this, will coordinate with Joint Mamladar Sarojini Satardekar and do something so that these bogus voters who are voting in the state of Goa and changing the pattern should be deleted from the voters list. आमचे सारखे NRI गोंयकार कितले भायल्या देशांत रावतात? अदीक करून USA हांगा. गोंय सरकारा लागीं हाचो कांयच म्हायती ना. हो जबाब मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें गेल्ल्या सुमारांत गोंयच्या मॉन्सून सेशन हातून दिलो. 2023-2024 वर्साक USA देशांतसून 27.7 फॉरेन रिमिटन्स म्हूण इंडियेक पावले. हाचे उपरांत UAE सोन 19.2%. ताच्या भायर UK, सिंगापूर, कॅनडा आनी ऑस्ट्रेलिया सगळे मेळून 50% दुडू एज फॉरेन रिमिटन्स म्हूण इंडियेक पावल्यात. पूण गोंय सरकारा लागीं कांयच जबाब ना. कितले NRIs गोंयचे भायर रावता ते. काँग्रेस पक्षाचो आल्दोनचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस आल्वारेस फेरेरा हाणें गोंयच्या NRI विभाग हाका जबाबदार थारायला. My question about NRIs in US was particularly because of the situation being created by Donald Trump on chaining our Indians and sending them back. And I have even had desperate calls of people who were in fear of deportation and fear of imprisonment and being sent like inhumans. And some I know that two came back and others who were like virtually living like refugees. And therefore, it's a matter of grave concern that our people need to be, one, identified, number two, ensure their safety, and three, protected when things have to come to be like push or the shove. But unfortunately, when the responses come, it shows that it does not have the NRI Commissioner office has absolutely no data. So I don't understand how they function in this kind of an environment. And if they don't have this data, as rightly said by you, they don't have the data of any other NRIs across the world. So I don't understand how the NRI Commissioner will be able to help people, even motivate people, or probably check onto their welfare. It's not only when somebody dies, you have to bring his body, that's the time you're going to, someone contacts you and then you bring it. That's not the way. And I think an NRI Commission has to look beyond it and devise innovative measures for reaching out to our Goan brothers and sisters and making sure that the purpose of having an NRI Commission is served. आमचे जे गोंयकार भाव हे भायर आसात, वेगवेगळ्या कंट्रीजा भितर सेटल जाल्ले आसात, त्यांचे जेन्ना आमचे कडेन ते एप्रोच जातात, त्यांचे इश्यूज घेवन आसतले, तांकां कितें हेल्प जाय म्हणून आसतले, जाल्यार त्या टायमाचेर गोवा NRI कमिशन तांकां सदांच मदत करता. आनी म्हणून हें सगळें करता आसतना जर आमच्या NRI भावांचो जर एक डेटा आसत, ती एक डेटा बँक जर आसत, जाल्यार त्याचो डेफिनेटली उपयोग हो आमकां सगळ्यांक NRI कमिशनाच्यो एक्टिविटीज आनीकूय स्ट्रेंथन करपा खातीर जातलो. 2020 जेन्ना कोविड आयलो, त्या कोविडा टायमार आमकां अशें लक्षांत आयलें हो डेटा कितलो इम्पॉर्टंट आसा तो. कारण त्या टायमार जायते आमचे गोंयकार भाव आसत जे सीफेरर आसतले, मर्चंट नेवीन काम करता आसतले, बाकीचे आमच्या बाकी कडांनी सेटल जाल्ले गोंयकार भाव आसतले. ह्यांनी जेन्ना आमकां एप्रोच केलो, जावं थंयच्यान हांगा येवपा खातीर आसतले, बाकीचे तेंचे इश्यूज आसतले, तेन्ना हो डेटा जो आसा, हो डेटा जर आसलो जाल्यार तेजो कितलो उपयोग जावं येता तेन्ना आमकां लक्षांत आयलें. त्या टायमाचेर इमिजिएटली आमी एक पोर्टल तयार केलो, अपील केलें की सगळ्यांनी तेजेर जर रजिस्टर करत जाल्यार डेफिनेटली ताचो एक आमी डेटा बँक तयार करपाक सोदता म्हणून. पूण ताका फावो त्या प्रमाणा भितर एक रिस्पॉन्स सगळ्यांचो येवना. पूण आमी पळयतात की अख्ख्या वर्ल्डान सगळ्याच कडांनी ज्या ज्या कडांनी आमचो गोवन डायस्पोरा सेटल जाल्लो आसा, त्या सगळ्या कडांनी वेगवेगळ्या कंट्रीजां भितर तेंची असोसिएशन्स आसात. त्या असोसिएशनाच्या माध्यमांतल्यान गोवन डायस्पोरा
बऱ्या पद्धतीन काम करता, सगळे एकठांय येतात, वेगवेगळे इव्हेंट्स घडोवन हाडटात आणि म्हणून एक बऱ्या पद्धतीचे ज्यो एक्टिविटीज चल्ल्यात त्या सगळ्या गोवन असोसिएशन जी आसात ह्या सगळ्या जावं ते ऑस्ट्रेलियन आसतले, UK आसतले, कॅनडा आसतले, बाकी मिडल इस्टाक आसतले, बाकीच्या कंट्रीजां भितर आसतले, त्यांचे कडेन हांव अपील करता की तुमचे कडेन जो तुमच्या मेंबर्सांचो एक डेटा आसा, तुमचे जे ती जी बँक तुमची आसा ती जर तुम्ही गोवन NRI कमिशना कडेन जर शेअर करत जाल्यार त्याचो जसो एक तुमचे प्रत्येक अख्ख्या वर्ल्डा भितर आशिल्ले गोंयकार जशा प्रत्येक कडांनी आसात तशें त्याचो एक सगळ्याचो एकठांय असो पद्धतीचो एक डेटा हो NRI कमिशना कडेन आसपाक शकतलो, जातलो आणि त्याचो उपयोग हो एक कनेक्ट करपा खातीर आमच्या गोंयकारा कडेन, त्याचबरोबर तुमचे जेन्ना जेन्ना वेगवेगळे इश्यूज आसतले त्या इश्यूजच्या टायमाचेर सुद्दां कशा पद्धतीन एड्रेस करपाक त्याचो एक डेटा जर आसलो त्याचो उपयोग आमकां जातलो. आणि म्हणून ह्या टायमाचेर हांव सगळ्या आमचे जे गोवन असोसिएशन्स जी आसात गोंयकार लोकांची सगळ्या जगभरा भितर तांकां अपील करता की तुमच्या असोसिएशना कडेन आशिल्लो हो जो तुमच्या मेंबर्सांचो डेटा आसा तो तुमी गोवा NRI कमिशना कडेन शेअर करचो. तेज्या संबंधान आमच्या कडल्यान तुमकां जर रिक्वेस्ट लेटर्स जाय, आमकां जर तुमचे कडेन कट्टा हें जावपाक जाय जाल्यार तेजे खातीर आमी तीय तुमचे कडेन करतले. आनी एक बरे पद्धतीचे एक गोवा NRI कमिशन आणि बाकीचे सगळे असोसिएशन्स आणि आमचे गोंयकार भाव जे आसात त्यांच्या भितरले आमचे जे एक कनेक्ट जो आसा तो बऱ्या पद्धतीन स्ट्रेंथन जातलो. आणि म्हणून ह्या समयाचेर हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की आमचे असोसिएशन जे सगळ्या जगभराचेर आसात तांकां गोंयकारांची की त्यांनी ह्या निमतान आमचे आपलो जो मेंबर्सांचो डिटेल्स आसा डेटा आसा तो डेफिनेटली दिवचो. तो घेतल्या उपरांत त्याचेय आमी एक बँक तयार करून गोवा NRI कमिशना कडेन दवरतले की जाचो उपयोग आमकां सगळ्या ह्या फुडल्या गजाली खातीर एक्टिविटीज ऑर्गनायज करपा खातीर आसात, इश्यूज रिजॉल्व करपा खातीर आसात त्याचो जातलो अशें हांव सगळ्यांक अपील करता. एक दुखेस्त खबर गांवांत आसोलनेचो भारताचो महान खेळगडी डॉक्टर V. पेस गेल्ल्या सुमनांत ह्या संवसारांतलो अंतरलो. डॉक्टर पेस 1972 ह्या वर्साक भारताच्या हॉकी टिमींत ऑलिंपिक्स हातूंत ब्रॉन्झ मेडल फावो जाल्लो खेळगडी आनी ताचो पूत लिएंडर पेस एक महान लॉन टेनीस प्लेयर भारताचो. आसोलना गांवचो आमचो इश्ट आनी एक महान हॉकी खेळगडी जोकीम कार्वालो डॉक्टर पेस हाचो उडास करता. My name is Joaquim Carvalho, former Olympian and Arjuna Award winner from Asolna. Today, after hearing about the sad passing away of another Olympian from Asolna, Dr. Wes Pace, it brought sadness into my heart, and it is more so because Dr. Wes Pace was very close to me, having spent a lot of time together on the field. Though he was my senior and my idol, he used to visit my store in Bombay and spend some valuable time, enjoyable moments in the evenings, since Leander Pace was always busy with his tennis. May his soul rest in peace, and may his legacy carry on, and may the works and the inspiring display of Dr. Wes Pace on the international field, on the hockey field, inspire many of our Asolna players and Goan players to emulate him and to achieve greater laurels for the country. हालचे दिसांनी बाब सेमी तवारस हाचो तियात्र सासूमाय दू ओ सून गोंयांत भरपूर गाजता आनी फुडल्या म्हयन्यांत पयलेच पावट बमुडा हांगा रावतल्या गोंयकारांक पळोवपाक संदी मेळटली. हो तियात्र USA तसोच कॅनडा बी जातलो. तियात्राचो डिरेक्टर आनी बरयणार बाब सेमी तवारस आमकां म्हायती दिता. हांव तियात्र जेन्ना बरयता तेन्ना कितें नवें कितें करपाक वचना, जें कितें समाजाक घडटा न्हू तेजेर एक नियाळ करून तेंच जर तियात्र स्टेजीर हाडटा आनी विथ अ मॅसेज टू द ऑडियन्स. हें म्हणजे मेन सगळे तियात्रांनी नविदात कांय ना, कितें घडटा तें समाजाक एक मॅसेज दिवपाची. कोंकणी तियात्र
अमेरिका पयली फावट पावले आनी ते भाग म्हाका फावो जाले 2014 पयले फावट गेलो मागीर 2017 आनी 2019 3 फावटी आमी पावले आनी आतां देवाचे कृपेन आनी लोकांच्या मागण्यांनी चवथी फावटी पावले चड खोशी आनी व्हड खुशालकाय म्हणजे की म्हजो तियात्र पावलो म्हणून आमचे तियात्र अमेरिका कॅनडा आनी बमुडा आपल्या शारांनी पावतात. तर ह्यो जावन आसले आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळुया दुसऱ्या सोमारात. ते मेरेन मोगा सुद्दी.